जेजू क्रिस्तातय म्हज्या मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, सबार संभ्रम हरशेच्या बरीस. पयल्यान पयलें साद्या काळाचो 25वा आयतार, 25th संडे ऑफ द ऑर्डिनरी टायम, इयर 3C. आज आमच्या पिर्गजेंत दुसरो संभ्रम आसा, सलियांचो जुबलेव. सप्टेंबराच्या 8 तारखेर सलियांचो दीस म्हूण भारतांत आचरण करता, तो आमी केल्लो. पूण आज आमी ह्या जुबलेवाच्या वर्सा सलियांचो जुबलेव करता. केदो व्हडलो संभ्रम आराधन केलें. पवित्र पुस्तकांतल्या स्त्रियेचो उल्लेख केलो. तुमकां ती रोल मॉडल्स. ताज्या उपरांत तुमी भक्तीपणान पुरुषांवर एक फूल हाडून आयल्यात, मोरी एक पेटोवन दिलें आनी म्हळें तुमी तुजे बरीच शेगूणान वाडोवंक, ह्या फुलां बरी फुलोवंक आनी परमळूक करपा दी म्हूण तुमी मागलें. उपरांत मस्तुसंगती हॉलांत आसात. आमचे रेमोना पिरेरा येता, गोल्डन बुक ऑफ वर्ल्ड रेकॉर्ड्सांत नांव दाखल केलें. तुमकां प्रेरण दिवं. आनी आज सुवार्थेगार मातेवसचें फेस्त, पूण आयतार जाल्ल्यान तें फेस्त आमी करना. आयचें फोकस आमचें आयच्या वाचपांचेर. तुमकां हांव 4 वा 5 गुळयो दिता. न्हिदोंक न्ही, आध्यात्मीक भलायके खातीर एक 4 वा 5 गुळयो दिता. सकाळीं एक काण घेया, दनपार एक काण घेया, आनी गरज पडल्यार सांजेरान एक काण घेया, मागीर दुसऱ्या दिसा काण घेया. पयलें जावन आसा, ल्हान संगतींनी विश्वासी जा, तुका व्हड व्हड जबाबदारी मेळटा. तूं ल्हान संगतीनच अनितीसो जाल्यार कोण्णी तुका पातयना. दुसरें, संवसारान येतना शाणेपण गरज, श्रूडनेस म्हणटा हांव, कनिंगनेस न्ही, श्रूडनेस. आनी हें संवसारी शाणेपण सर्गेच्या संगतीकी एप्लाय कर, लक्ती कर. तिसरें गुळी जावन आसा, तुमच्या पैकी वा आमच्या पैकी कोणायकी दोगा दनयांची सेवा करूंक जायना. देवाची दुडवाची सेवा करूंक जायना. दोन दोणीर पांय दवरूंक जायना. दुर्गा परमेश्वरी टेंपलाक वचून ही गरजेक येवंक जायना. त्या बोटा लागीं वचून माट मंत्रा करून ही गरजे घेवन पाद्र्या बाबे सावदी म्हळ्यार जायना. एकच येणे राव ना तेणे राव, 100%. चवथें, आमकां सट्टांक आमच्या जिविताचें लेख दिवंक आसा आमच्या दनयाक. त्या कारबाऱ्याक लेख दिवंक आपयलें आज. उडास दवरया. आनी एक गुळी आसा, देवासपणाचो वेस पांगरन अन्याय करिनाका. आंगार देवा देवा जेजू जेजू म्हूण भायर वचून अनित करनाका. देखून हांवें केदाळे म्हणचें, रियल युकरिस्ट बिगिन्स आउटसायड द चर्च गेट. नीज युकरिस्ट सुरू जावचो इगर्जेच्या गेटीच्या भायर बाय लायफ. एक फावटी एक कॉन्फरन्स आसलें खंय, इंटरनॅशनल कॉन्फरन्स. कोणाचें गे म्हळ्यार PWD मिनिस्टरांचें वा रोड ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टरांचें. आमचोय गेल्लो इंडियाचो. मिटींग आसलें इंग्लंडान. 2 दिसाचें मिटींग, म्हळ्यार तांच्या गांवांत कितें कितें करतात म्हूण. हर एकलो उलयलो, आमचोय उलयलो. आनी आमच्या मिनिस्टराक इंग्लंडाच्या मिनिस्टराची वळख जाली, बारी फ्रेंड्स जाले. ते इंग्लंडाच्या PWD मिनिस्टर ताका जेवणाक आपयलो घरा. हो गेलो आमचो. गेलो वेतना तें घर पळोवन शॉक जालो म्हाका. व्हडलें घर. भोवलो भोवलो, 1st फ्लोर, 2nd फ्लोर, 3rd फ्लोराक गेलो. आनी म्हणालो इंडियाचो त्या इंग्लंडाच्या मिनिस्टर लागीं, पळय सेबा, तुजे इतलेशा सांबाळांत येदें व्हडलें घर कितें कशें बांदलें तुवें? तुका सांगता, सिक्रेट सांगता, ये म्हणालो. 3rd फ्लोराच्या जनेला लागीं आपणून गेलो. उक्तें गेलें आनी म्हळें, ओ तें तुका ब्रिज दिसताय, ओ तें पळय. त्या ब्रिजाचे 50% गुळूम, 50% भितर गेल्यात. हां, जालें. हाचे दीस जाले, फाटीं आयलो. नेक्स्ट इयर इंडियन मिटींग आसलें. तो इंग्लंडाचोय आयलो. मिटींग जालें. ह्या इंडियाच्यान ताच्या इंग्लंडाच्या इश्टा घरा पयलो. हाज्या घरा वेतना कळलें, इंग्लंडाच्या मनशाचे घराचें आनीक व्हडल्या. हाजे 7-8 अंबानीच्या घराच्या व्हडल्या. बोडो कापारून गेलो. 1 फ्लोर 7 फ्लोर जाले. म्हळें आनी इंग्लंडाच्या मिनिस्टरान इंडियाच्या लागीं, आरे सेबा, तुजे इतलेशें सांबाळान येदें व्हडलें घर बांदूं जातें, तुका गूट सांगता गे म्हणलो. 7th फ्लोराच्या जनेला लागीं उक्तें गेलें. म्हळें, तुका ओ तें ब्रिज दिसताय, ओ तें ब्रिज दिसताय. ना, 100% म्हणलो. आयच्या पयल्या वाचपांत ಎಂತ सांगलां, गिळचे हात पळय, लुटचे हात पळय, अनित करचे हात पळय. हांव भारताच्या स्थितीक येता. एक्झॅक्टली क्रिस्तपूर्व 746 इस्व्यान सांगिल्लें. आज इंडियांत एक्झॅक्टली फोटोकॉपी आसा, तें हांव तुमकां मागीर सांगता. पयलें वचपाचो सारांश सांगता. क्रिस्तपूर्व
786 ತಾವನು 746 पर्यंत जेरोबाम दुसरो तांचो इस्रायल असो राय. इस्रायली वॉज प्रॉस्पेरिटी आसली, समृद्धी आसली. पूण हांगासर ग्रेस्तांचे आनी अधिकार असल्याचे मात्र कारभार, बोळ आसल्याचे बोळकें, उदक आसल्याचे खोळकें, अनीत, अन्याय, भ्रष्टाचार, कमिशन, धंदो विपरीत जाल्लो. पूण गमत घालें गुताय, ह्या अन्याय सांगता हांचे मागणें उणें ना, मागणें बरें करतात. तिगाचे वचून देवा देवा मागणें करतात, दान धर्म करतात, देवास्पण सुवेस्पण करतात. दुबळ्यांक अनाथांक स्थान मान ना, गौरव ना. तुम्ही जाणात दुबळ्यांक गुलामां बरी विकतले. कितले मोल गुते दुबळ्यांचे? एक जोडी वाणो, एक जोडी वाण्याक विकतले. स्वतंत्र ना, तांकां डिग्निटी ना. आनी ग्रेस्त व्यापारी अंबानी अदानी म्हणजे आसले ते शर्मा म्हणजे आयकला म्हाका कांय जोर करतात कोण नासूं दी. हे व्यापारी नकली ताकड्यो काय म्हणटात वेईंग मशीन्स आत पळय तातूंत गोलमाल करतले. कालाबेराके एडल्ट्रेटेड पुरा आतां बरा पेट्रोल इथोनॉल आनी बरें घालतात पळय तशें. अनितीचो धंदो विपरीत जावन हे ग्रेस्त जाल्ले, पातकान जून जाल्ले हे. आनी ह्या वेळार देव आमोसाक म्हणटा, आमोस कोण? प्रवादिनी, एकलो गवळी. आनी सिकामोर रुखांचो व्यार करचो, ताच्या फळांचो व्यार करचो. देव म्हणटा हांगे तूं दक्षिणेचो वय, उत्तराक वच, थंय पातकांत जून जाला लोक, तुवें वचून प्रभात करीत जाय. भियान भियान गेलो आमोस. थंय म्हणटा कपाट्यानो सुनो काडल्या फोंडा बरी तुमी, ಹೊರಗೆ ಶೃಂಗಾರ ಒಳಗೆ ಗೋಳಿ ಸೊಪ್ಪು. देवास्पणासन नाटक खेळटा तुम्ही. तुम्ही दुबळ्यांक विधवींक लुटतात आणि दान धर्मासन नाटक करतात. देवाची शिक्षा तुमचेर बेसतली. तुमचें हें बंद करा, परिवर्तन जाया, नितीन जियेया. हांवें म्हळें 746 इस्वेंत आसले जेरोबामाच्या काळार आसली परिस्थिती एक्झॅक्टली फोटोकॉपी इंडियांत आसा. आज आमोस प्रवादी इंडियाक आयलो जाल्यार कितें म्हणटलो गुताय? आमच्या राजकारण्यांनी आमकां कपाट्यानो, भ्रष्टाचारीनो, तुमी करोड आनी खर्च केल्ले ब्रिजां एका म्हयन्या भितर पडतात. कित्याक? 100% गुळूम. तुम्ही स्पेस टेक्नॉलॉजी वापरून बांदिल्ले रोड्स, आमचो प्रधान सेवक म्हणटा हम स्पेस टेक्नॉलॉजी बनाय, एका पावसान वळोवन येतात रस्ते. 50%. तुम्ही एअरपोर्टाचे पाके बांदिल्ले, एका पावसान सकला येता. 50%. तुमच्या रस्त्यांनी सदांनीत म्हणल्या बरी एकलो मरता आनी एकली मरता. कलमाडीच्या रस्त्यांनी, कोडयाळ्याच्या रस्त्यांनी, संतगड्याच्या रस्त्यांनी. पूण तुमकां कांय पडून वचना, तो तुबळो मरता, तूं फ्लायटार वेताय. कपाट्यानो, तुम्ही दलितांक आनी अल्पसंख्याकांक तांकां मोल ना तुमच्या गांवांत. तुमच्या गांवांत गायक मात मोल आनी गोरवांक मात मोल. तांकां आधार कार्ड करतात. दलित मुस्लिमान नाका तुमकां. तुमचे घोटाळे सडल्यात. तुम्ही कोविड स्कॅम, प्रायम मिनिस्टर केअर फंड स्कॅम, राफेल डील स्कॅम, नीट स्कॅम, वोट चोरी करता तुम्ही. प्रजाप्रभुत्वाची खून केल्या तुम्ही. टॅक्स सडयला तुम्ही. GST देय बरं म्हूण कामानांत मनशांक मोलां सडयल्यान. हिंदू मुस्लीम तुम्ही आपटोन घालतात. म्हणटात तुमकां रस्ते नाकात, निमगे रस्ते ಬೇಡ, ನೀವು ಲವ್ ಜಿಹಾದ್ ಮಾತನಾಡಿ, ನೀವು ಕನ್ವರ್ಷನ್ ಮಾತನಾಡಿ. आणि इश्यूत ना म्हणल्या बरी दसरा उद्घाटनेक बानू मुश्ताक आपयल्याक तुम्ही सुप्रीम कोर्टाक आनी हाय कोर्टाक आनी सुप्रीम कोर्टाक येतात न्ही. तुमकां हो इश्यू निंगी आमोसान सांगचें. हांव आमोस बरें उलयतां. तो आमोस म्हणटा धर्माचो वेस भांगर नाकात. टेम्पल बांदतात तुम्ही, राम मंदिर बांदतात, शॉल घालतात. बुधी मा सोरपणाचे, अन्यायाचे. आमकां आधुनीक आमोस जायचे. स्टॅन स्वामी आधुनीक आमोस आसलो. आदिवासीच्या हक्कां खातीर झुजलो, ताका लगाड काडलो. गौरी लंकेश, कलबुर्गी, पणसारे, आमचो रवीश कुमार आतां उलयता. हांकां कितें करतात? हॅरेस करतात, ट्रोल करतात, ED रेड करतात, CBI रेड करतात. सरकाराक सवाल विचारलो आज देशद्रोही. आनी तूं आनी हांव कितें करता? गोदी मिडिया वरी वारें घालता. वारें घालता. पोर एकलो अर्नब गोस्वामी म्हणलो ते पाकिस्ताना सांगात क्रिकेट खेळटात. हांगा पहलगामांत आनी पुलवामांत आमच्या सोजरांक लगाड काडला. थंयसर खेळटात हे पयशा खातीर. तो ICC सेक्रेटरी जय शाह, अमित शाहचो पूत आनी हो अर्नब गोस्वामी क्रिकेटारांक गाळी मारत्या. सरकारा विचारना तो. कोलोन नाटक पळया, कली डुप्लिकेसी पळया. आमी मोने जाता न्ही, अनीत अन्याय पळोवन आमकां कितें जायचे? आमकां नाका बाबा. आमकां ट्रोल करतात, हॅरेस करतात. आमोस प्रवाद्यांची गरज आसा. आनी आमोस प्रवादी म्हणटा तुजे अन्याय आनी अनीत आनी तुजो धर्म सांगाता वचना.
आयच्या वांजेलांत हें सचिन दामोदर तुमकां बरी खाणी सांगता. ह्या वांजेलांत एक ट्विस्ट आसा. तें ट्विस्ट कसं जालें म्हणल्यार सांगता ते दोन तरांचे मनीस आसात. एकलो संवसारी दृश्टेन क्लेवर श्रूड शाणो संवसारी कारभारी असो आनी एकलो सर्गीच्या दृश्टेन शाणो श्रूड. आनी ह्याच्या वपारीत आमी आयकलें धन्या खबर मेळ्ळी ह्या ताच्या कारभाऱ्यान मोस केला अन्याय केला देखून ताका आपयलो घे कितें कितें आयकत हांव म्हजें लेख दी. आनी वो कितें करता तांकां आपयता कोणाचें देवें आहा पळय तुजें कितलें आसा 150 बरय तुजें कितलें 180 बरय. वो धनी म्हणटा इनजस्टीस विल नॉट बी टॉलरेटेड म्हाका लेख दी आतां म्हूण. पूण तो धनी त्या कारभाऱ्याचें शाणेपण वापरता. तुमी चिंतचे नाका त्या कारभाऱ्याचें अन्नाडपण वाखाणलें म्हण तुमी चिंतू नाका. ट्विस्ट म्हळ्यार पॅरेबलाचें तो धनियाचें अनितपण वाखाणिना बगार ताचें शाणेपण वाखाणटा. आनी हेंच शाणेपण सर्गीच्या संगतीक एप्लाय करया. हांव ल्हान काणी सांगता आनी संपयता. गुरुराज कर्जगी म्हण ताचें नांव एक फामाद बरयणार. ताचें एक कॉलम आसलें अंकणां करुणाळू बाबेळके म्हण. तातूंत एक काणी सांगता. कली काणी गुते नांव गुते इल्लोसो मोस स्वल्प मोसा लिटल बीत. आज तुमकां सांगता लिटल बीत म्हळ्यार काय जालें तुमकां सांगता की ताचें नांव आसा त्या काणयेचो गुरकार रामराया. फामाद मेस्त्री वाड्याचो गुरकार सतनिसो मनीस. वाड्यांत पंचत कितणेंत करची ताका लोक मानतलो. हाका दोग पूत आसले. एकल्यान इंजिनियरींग केलें BE आनी एकल्यान MBA केलें. आमचे मस्ती MBA आहात न्ही मॅनेजमेंट. तांकां एक प्लॅन आयलें दोगा पुतांक आमी बिझनेस करया म्हण. देखून बापाय लागीं आयले कन्सल्ट करूंक. बापाय लागीं कन्सल्ट केले उपरांत बापायन म्हळें बरें बरी आयडिया तुमी बिझनेस करा बरो करून वेव्हार करा प्रामाणीकपणी दुडू जमया केदीकच पयशांच्या अबलेसाक पडनाकात. पयशेच तुमकां ग्रास येतले. जायत बाबा म्हणून गेले. वर्सां पाशार जालीं आमच्या बोल्सांनी पयशे जाले. मोस करूंक सुरू केले आनी अन्याय करूंक अव्यवहार फ्रॉड बापाय खबर मेळ्ळी. बापाय कठीण दुखलें. आपयलें ताणें पुतांक हें कितें हांव आयकता. तो म्हणलो ना बाबा आमी व्हडलो मोस करना इल्लोसो मोस करचो लिटल बीत. वेव्हार म्हणटना इल्लो मोस आसा न्ही. बरें ओगोत रावलो रामाराय बापय. एक फेस्त आयलें तांचें. एका फेस्ता दिसा वेग्गी उठता रामाराय. बायलेक म्हणटा आज बरें वर्ण कर. मोंदी फेस्ता करता हांव पळय तशें. बरें वर्ण केलें आनी हाणें पुतांक आपयलें. हांगा पुता पुता न्हू तांकां वाडलें वर्ण. बरें वर्ण रांदलां. तूप घाला तीळ घाला द्राक्ष घाला गोडंबी घाला संतोशान खाया पुता. आनी खावंक सुरू केलें. बरें बरें एन्जॉय करतात. 5 मिनटांनी रामाराया बापय पाटी आयलो. आळे पुता एक गजाल सांगूंक हांव विसरलो. ह्या वर्णांत आमच्या पेट्यान गलीस केल्ल्यान इल्लें घालां सड्ड न्ही इल्लेशें खाया वंकळ सुरू केलें. कितें वंगतात रे इल्लें गलीस गेल्यार कितें जालें इल्लेशें स्वल्प लिटल बीत. पूत कित्याक बाबा अशें उलयताय. गलीस इल्लें वचत तें गलीस येता न्ही गे खावंक जाता गे. गलीस येता न्ही गे पुतानो. मोस इल्लो केल्यार चड केल्यार मोसूच. आने कद्दरू काडला अडिके कद्दरू काडला. बापायचे लिस्ट हांव समजालें. म्हणालें बाबा सूख जाली आमी नितीन वेव्हार करता. आमी करना आमी आसता. ताचो 1 सेंट जागो भितर गेल्यार कितें जालें. ताका 4 एकरो जागो आहा इल्लो लिटल बीत 1 सेंट. हांवें 1 रूख भितर गेल्यार कितें जालें लिटल बीत. 1 नाल्ल सोरून व्हेल्यार कितें जालें लिटल बीत. ताच्या लागीं माडाचें तोट आहा. ताचो 1 लाख भितर गेल्यार कितें जालें ताका करोडांनी आसा. 1 लोड सिमेंट घरा व्हेल्यार कितें जालें. थोडे बिल्डींग माताना करतात न्ही हांवें पळयलां. आमचें न्ही हांगा न्ही दुसरे कडेन रे वल्यार कितें जालें. भुरगीं म्हणटात लिटल बीत 1 सवाल कॉपी केल्यार कितें जालें लिटल बीत आने कद्दरू काडला अडिके कद्दरू काडला. चिटींग इज चिटींग. तातूंत इल्लें आनी चड म्हूण कांय ना. अनीत करनाका. कोण ल्हान संगतीनी विश्वासी तो व्हड संगतीनी विश्वासी. निमाणें. What loss is not your money, not your profit, not your power, not your position, not your beauty, not your body, not your fitness, not your six-pack abs. What remains is justice, faithfulness and sensitivity. नीतिवंतपण, मनशापण आणि विश्वासपण. जें कितें तूं वंबताय तेंच तूं लुंवताय. बरें केल्यार बरें कशी
पाड केल्यार fill in the blanks.